बरे वाटतं तुमचं विधान दिलं पळय कोविड वाडटा पयलीं पासून जाता आमकां आतां स्वताची काळजी स्वताच घेवची परत एकदा सगळ्यो एक्टिविटी बंद लॉकडावन आमी आतांच्या घडी तरी करूंक शकना सरकार मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम टेस्टिंग फेसिलिटीज दिवपाक शकता हॉस्पिटलाइज फेसिलिटीज दिवपाक शकता सेंटर करपाक शकता वॅक्सिनेशन दिवपाक शकता सरकार ह्यो 5 गजाली करता लोकांनी एकूच गजाल सांगची माझ्या म्हणल्यार वॅक्सिनेशन घेवपाक जाय ताका वॅक्सिनेशन घेवचें टेस्टिंग करूंक जाय तेन्ना टेस्टिंग करचें हॉस्पिटलाइज जावपाक जाय तितक्या बेगीन हॉस्पिटलाइज जावचें म्हणजे भियोन घरांत रावचें सगळ्यांक सादारण तुमकां कोविडाचेर कंट्रोल दिवपाक शकतलो म्हणजे सगळ्या गोंयकारांक रिक्वेस्ट आसा जाता तितक्या बेगीन टेस्टिंग करात हॉस्पिटलाइज जाय जेणे करून आमकां मॅक्झिमम टेस्टिंग आनी मॉर्टेलिटी रेट जो मिनिमम कमी करतले आसत जाल्यार हॉस्पिटलाइज होच ताका पर्याय इट्स नॉट लॉकडाऊन एटलीस्ट नाईट कर्फ्यू पळय बींग अ टुरिस्टीक स्टेट आमी परत एकदा जर नायट कर्फ्यू केलो जाल्यार ताचो परिणाम सगळ्या गोष्टींचेर जाता म्हणून आमी सांगला की लोकांनी सतर्क रावचें आमी एडवायजरी इश्यू केल्या लोकांक आमी परत परत सांगत आसा की क्रावडेड प्लेसीचेर वयचे न्ही सोशल डिस्टन्सींग मेंटेन